श्रीमती चंद्रभागा तुकोबा नायक हायर सेकंडरी आणि हायस्कूल यांच्या वतीन आज आम्ही एक पेन एक्झिबिशन घडोवन हाडलें. हे आमच्या हांगाचोच एक लोकल शेखर गोपी नायक हो एक त्याच्या कडेन खूब कलेक्शन आसा. त्या कडेन स्टॅम्प आसात, त्याच बरोबर कॉयन्स. आणि आयज आमी स्पेशल म्हाका दिसता गोंयचें हे पयलेंच अशें एक्झिबिशन जेन्ना वेगवेगळ्या तरेची पेन्नां आमी एक्झिबीट केले. शेखर नायक हो हाणें जी आपलें कलेक्शन आसा तें आमच्या भुरग्यां खातीर ते स्कूल आनी हायर सेकंडरी भुरगीं, त्याच बरोबर आमची सरावंडींग सर्वोदय हायस्कूल तांची भुरग्यांक येवन हें पळयलें. आमकां खुशी जाता की असल्या तरेचें एक्झिबिशन भुरग्यांक दाखोवपाक. तातूंत भितर वेगवेगळ्या तरेची आधुनीक काळा पासून ते पुर्वीच्या एन्शियंट टायमार कशी पेन्नां वापरतालीं, लेखणी कशी वापरतालीं, खंयच्या तरेची शाई वापरतालीं, कसल्या तरेचे पेन्नां तयार जातालीं, ताचे नीब कशें आसताले, ताका आमी आपार म्हणटाले. पयलीं शाईची पेन्नां वापरताले आनी आतां कशी वापरतात. आणि वेगवेगळे तरेची पेन्नां ताणें हांगा एक्झिबीट केली. तातूंत भितर ₹1 पासून 25,000 मेरेनच्या किमतीची पेन्नां आशिल्लीं. तातूंत भितर ताणें अशें दाखयलें की जेन्ना आमी बरयता तेन्ना पेन्नाच्या क्वॉलिटी प्रमाणे तुजें अक्षर कशें चांगलें जाता, बरें जाता तेवूय ताणें दाखयलें. आमकां एक भुरग्यांक मॅसेज दिवपाक जाय आशिल्ली की आमी जशें जशें आमची हिस्ट्री पास्ट पासून प्रेझेंट मेरेन जो बदल जाला, जो आधुनिकता आयली, ते हातूंत कसल्या तरी आयज आमी यूज एंड थ्रो पेन वापरतात, बॉल पेन. भुरग्यांक इंक पेनाची खबरच ना. सो त्या काळार जेन्ना आमच्यो ह्यो आठवणी आमी जशे टिचरांनी जागृत केल्यो, एक काळ आशिल्लो जेन्ना 10वेक भुरगें पावतकच ताका हिरो हे पेन दिताले, जे शाईचे पेन आसताले. सो आयज भुरग्यांक ही व्हॅल्यू कळचो त्या खातीर आमी हे एक्झिबिशन ऑर्गनायज केलें हायर सेकंडरी आनी स्कुलाच्या मार्फत. आमी चड उपकारी आसात शेखर नायकाचो. ताणें आपलें इतलें व्हडलें कलेक्शन केलां आनी असली एक्झिबिशनां इतर ठिकाणी जावची आनी भुरग्यांक कडेन ही मॅसेज पावची की आपणें जें बरयता तें सुंदर आसूंक जाय, स्वच्छ आसूंक जाय, तेच बरोबर ताका एक व्हॅल्यू मूल्यांचें लिखाण करपाक जाय. होच मॅसेज आमी संदेश सगळ्यांक दिलो. ॲक्च्युली आमी गोंया राज्यां भितर वेगवेगळे एक्झिबिशन्स पळयतात, पूण हे फर्स्ट टायम पेनांचे किंवा फर्स्ट टायम ते कितें राज्या काळांतलें कितें बरयलें आशिल्लें तें आमी आज फर्स्ट टायम पळयता आसात. ताका लागून हांव मॅनेजमेंट तर्फे आनी आमगे PTA तर्फे श्री शेखर नायकाक धन्यवाद म्हणटा. आनी आमकां अशें की पयलीं पासून 100 वर्सां पासून कशें बरयताले आनी खंयची साधनां, ते शाई कशी वापरताले, खंयच्यान हाडटाले, हाजे बद्दल न्ही आमकां एक बरें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें हे एक्झिबिशना तर्फे. आनी अशें की प्रत्येक पेन किंवा पेन्सील आसा न्ही ते एक ताजी इतिहास सांगता. आनी हांव शेखर नायका कडेन मागून घेता की हें स्टेट लेवलाक एक एक्झिबिशन जावचें की अख्खे स्टेटीचे लोकांनी आनी भुरग्यांनी